गोवा नॅचरल कंपनीन मंगळारा एका ऑर्गॅनिक तेलाचें उत्पादन केलां. ह्या तेलात कसलेच तरेचे रासायनिक पदार्थ वापरूंक नात. तेलाचो भलायकेचेर कसलोच वायट परिणाम जावचो ना असो दावो तांणी केला. गोवा नॅचरल हे गोंयचे कंपनीन PWD मंत्री निलेश काब्राल, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, सोनिया शिरसाट, सचिन कुर्तीकार हांचे हस्तुकीं मंगळारा नव्या तेलाचें उक्तावण केलें. हें तेल सैमीक आनी रसायन मुक्त आशिल्ल्यान तें हुस्क्या बगर खावपा खातीर वापरूं येता अशें तांणी सांगलें. तशेंच लोकांनी जाता तितलो सैमीक तेलाचो वापर करचो अशेंय तांणी सांगलां. आयकात. आज एक एंटरप्रेनर आमच्या मतदारसंघाच्यान कोल्ड प्रेस्ड नॅचरल ऑयल चालू केल्ले आसा ऑफ 3 म्हणजे कोकोनट, ग्रावंडनट आनी अनेक खंयची. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट आनी आय ऑल्सो लोकां कडेन मागता की ताका पॅट्रनायज करचे फॉर देयर ओन हेल्थ, कित्याक जे नॅचरल ऑयल जी आमी रोजान पयलीं करताले आज तेणी लॉन्च केल्ले आसा आनी रिफायंड ऑयल बंद करून हे करचे अशी हांव लोकां कडेन विनंती करता. आमी एक नवें लॉन्च केल्ले आसा नॅचरल ऑयल्स, म्हणजे जाका कॅमिकल इन्ग्रेडियंट्स ना. आमचे ज्यो रिफायंड ऑयल्स आसता ताका सबस्टिट्यूट म्हणून नॅचरल ऑयल्स आनी ऑल दीस ट्रेडिशनल मेथड ऑफ एक्सट्रॅक्टिंग ऑयल्स which has got no side effects on the health, does not create any cardiac problems, does not create any sugar or any कसलेच तरेचे ताका ना. It is purely a organic type kind of thing आणि ताजे प्रोडक्शन कुडचड्यार जाल्लें आसा इंडस्ट्रियल इस्टेटीक. Goa Natural, we have decided to give a product, give a healthy product which will help to have better health for our people. गोवा नॅचरल हो आमचो नवीन वेंचर जावन आसा. हातून आमी कोल्ड प्रेस्ड, वूड प्रेस्ड ऑयल मॅन्युफॅक्चर करतात. आतां चडशे दुयेंसां जशी डायबिटीज, हार्ट अटॅक, कॅन्सर हे खूब कॉमन जाल्ले आसात आनी तेय बीन कमी वयाचेर. म्हणून आमी ही ऑयल काडून हे दुयेंसाचें एक सोल्युशन केल्लें आसा. अशें म्हणटात की प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. म्हणटकीर जे आमचे दुयेंसां जे आसा तेजो रूट कॉज जो आसा ते आमी कितें खातात तेजे वयल्यान आसतात. सो आमी जी रिफायंड ऑयल खातात ती सामकी आमच्या हेल्थाक वायट जावन आसा. ते एक रूट कॉज हे दुयेंसाचे. हे दुयेंसां पयस करपा खातीर जे आमकां एवरीडे खावपाक जाय ते कोल्ड प्रेस, वूड प्रेस ऑयल जावन आसा आनी हें एक सोल्युशन आमी गोवा नॅचरल घेवन आयिल्लीं आसा. Edwin Meena, they are the JCI leaders, and this proves that JCI creates not only the leader in community, not only leaders in training or the politics, but the leaders in business. If something changes, if people want to be healthy, don't look at it as a threat to your business. Look at it as an opportunity, and that's what this young couple has done. So I wish Edwin and Meena, the entire team of Goa Naturals, all the very best. And you've got a constant customer for cold pressed oils now, and I'm going to spread the word for sure. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.